आयज आमी शापोरा शेटीचेर आहा। हांव चेअरमॅन बालवीन तुका मालवणकर। आनी सांगपाची गोश्ट म्हणजे अजाप दिसता। आमचे MLA, आमचे फिशरीसाचे मनीस आनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बी जेन्ना आमी जेन्ना खंय वता आनी तेन्ना आमकां हें करिनासतना नाक कळना, आमकां आपल्या विश्वासान घेयनासतना जे हांगा चोरा भाशेन येतात आनी हांगा जे कोण नासलेल्या मनशांक घेतात, फालतूर मनीस कोण आहा तेंकां आश्वासनां दिता, आमी अशें करता, आमी तशें करता। आयज वर्सां जावन गेले। तुमकां सांगपाचें म्हणजे ही हांगा आमची थडी बांदलेली आहा। दुसरे पयशार आमचो हो हांगाल्यान हांव नको इकडल्यान बाबा ते मेल्ले मोडी हाडून हांगा उलपयतली बीन जाल्यार अशें आमकां करून दवरल्या। आयज ही आमची जेटी, शापोराची जेटी, आयज वर्सां आश्वासन दीत जालें, परत लोकांक दाखयलें आपूण अशें केलें तें केलें, घातलें मोबायलाचेर, जाल्यार पळय जाल्यार जेटीक हातूय लागना कांय ना। आयज तर एक दोंगर आसलेलो आनी तिथं धडा बीन जावंक जालें WIDची जावं कोणाचे, जाल्यार आयज आमी म्हणलें MLA धांवन ती एकदां कोसाडा जाल्यार आमची फोटाची बंद करतली आसली, कित्याक तेजेर पयशे आहा। पूण हो आमचो गव्हर्मेंटाचो पयसो म्हणून तर हांगा 100 बोट जावन तर 50 जाण पडोवन मेले, जाल्यार कित्याक आश्वासनां दितात तुमी? येतात तांकां दाखोवपाक आमी केलें, आमी हें केलें, जाल्यार आयज तुमी सांगतात म्हयनो सोंपल्यो। आयज 1 म्हयनो जालो आमी बोटकार सोंपलेले आहात आनी सगळे बोटी घेवन वयर जाले, तरी आसतना ही थडी उबी जायना। आनी कित्याक तुमी चोरयां येतात, पयशे कित्याक खातात? आयज 8.5 कोटीचे कितें केल्यात ते केले आनी आमकां 1 म्हयनो पयलीं बोट उबय करची पडली, कित्याक आमकां वचोंक गावना जालें भायर। फोटिंगपणां करून जे पयशे लुटतात पळय तुमी, ते लुटायचे पयशे तुमकां हांगूनच भायर काडचे पडटले, लक्षांत दवरात। कोणाचे तकल्यो वयता, कोणाचे आनी कितें जाता, फक्त हे देव आहा म्हणून हांगा येता ते पळय तुमी आमकां फटयतात आनी करतात पळय, आमच्या नांवार खाता पयसो हो तुमकां पचचो ना। अशें तुमी थोडोच आहा, आतां कळटलें तुमकां कितें घडटलें आनी कितें ना तें। आयज कित्याक हे कॅजिनोंक जाल्यार तुमी करतले आसल्यात, आयज फाल्यां कॅजिनो हाडटा जाल्यार 15 न्हू म्हयन्या भितर रेडी जातले आसले। आयज सगळी पणजी बरबाद केली, आयज तुमी शापोराक काय बरबाद करपाचो प्लॅनाचेर आहात, पूण तुमकां जावचें ना, हिम्मत आसची ना गोवोरमेंटाक की हांगा रे कॅजिनो हाडपाक। कॅजिनो हाडच्या पयलीं डोसार बुडोवन मारतले, इतकें लक्षांत दवरात। चोराक पयलींच तुमकां सांगपाचें म्हणजे आमी सदांच पयले कांयसूच म्हणटा पळय शापोराचे बोटकार फुडें आसताले, आतां पळय सदांच 6 म्हयने फाटीं आसता। कित्याक? फक्त आमच्या सँडबाराचो प्रॉब्लम, आमचो जेटीचो। आमी सजमाले आतां तरी ही जेटी आनी ते सँडबार करून कितें ना करून जातलें हें चिंतलेलें, पूण हें पळय जाल्यार आनी वायट जालें। सँडबाराच्या नांवार पयसो घाल्लो गेलो, पूण आतां तरी फुडें तरी आमकां वचोंक गावतलें बेगीन काय हय तरी हांव चिंततां आनी देवा कडेन मागतां। ना तर फुडें हे मिनिस्टर उसळून वचोंक मोरो मिनिस्टर हे दुसरो येवन तरी आमकां फुडें वयता थंय गावल्या पुरो, इतकेंच देवा कडेन मागता आनी येता कडेन। आनी हे फुडल्या अरे चोटायच कासुल्याच्या नांवान वागातोर बिचार कासुली म्हणटा येतात। ओके, ते बीच आहा ज्या जाग्यार ते जाता त्या जाग्याचेर आयज आमचो MLA थंयसर आपूण स्वताहून जे जोड पळय बांदपाचें आहा थंयसर त्या कासुल्याच्या जाग्यार आपूण हॉटेलां बांदूंक सोदता। आनी हांगाली कासय व्हरून चोटाय तो म्हणटा मोरजे व्हरोन घाल म्हणटा, आनी त्या मोरजेच्या हेका लागून आमचें जे ट्रेनिंग हॉल जे बांदपाचें आहा त्या कासुली मोरतली म्हणून हें करता, आनी ते मोरजे व्हरून ते कासुली मारतात आहा। तेजेर कितें एक्शन घेता गव्हर्मेंट? आनी हांगाल्यान हजारांनी कासुली म्हणटात तुमी व्हरतात, तर ती व्हरून थंय मारतात आनी 50 कासुली खंयची हाडटात आनी हांगा दाखयतात। आतां ती कित्याक? ती कासुली तोडाय धरूकूय नाका आनी तुमी कांय करून ती आपलें संरक्षण कशी करूंक जाय तें करतली। आनी ते ट्रेनिंग हॉल घातल्यार ते तोडायच मोरच्यो ना, आमी मरतले पूण ती जिवंत आसतली, ती तुमकां खबर आसता।